बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. भोव मोगाचे न्हू तुमकां समेस्तांक भोव अपुर्ब असो आयतार असो साबत असो दीस सोम्याचो दीस हांव मागतां. किर्तन 147 पयली वळ अशें म्हणटा. साम 147 वर्स 1. हाल्लेलुया. सर्वेस्पराची स्तुती करा. आमच्या देवाक किर्तनां गावची कितलें बरें, ताची स्तुती करची कितलें सोबीत. खंय बोपय सक्रामेंतांत जेजूक स्वागत करून ताचें आराधन करचें सोबीत आनी सुंदर. गावया आमी गीत सगळ्या भूनिवाशानो जयकार तुमी करा गावून संतोशाचीं गितां सोम्या जेजूक नावाडया. हें गीत गावन जेजूक आमी आमच्या मदें स्वागत करया. भूनिवास्यानो जयकार तुम्ही करा गावून संतोषाची गीता सोम्याची सुख नावाड्या. सगळ्या भूनिवास्यानो जयकार तुम्ही करा गावून संतोषाची गीता सोम्याची सुख नावाड्या. आराधन आम्ही करया सोम्याची सुख नावाड्या. आराधन आम्ही करया सोम्याची सुख नावाड्या. जीवित लाभो सोमी तो जावन आसा आमका सर्वांक तो मोगान सांबाळता. जीवित लाभो सोमी तो जावन आसा आमका सर्वांक तो मोगान सांबाळता. हे सर्वांक कळोया जयकार तुम्ही करा गावून संतोषाची गीता सोम्याची सुख नावाड्या. आराधन आम्ही करया सोम्याची सुख नावाड्या. आराधन आम्ही करया सोम्याची सुख नावाड्या. जेजूचे पवित्र नाव मधुर ते जावन आसा दयाळ मोगाळ तो कृपेन तो नेटयता. जेजूचे पवित्र नाव मधुर ते जावन आसा दयाळ मोगाळ तो कृपेन तो नेटयता. ताची दया आमचेर आसा आमचे संगी तोची येता गावून संतोषाची गीता सोम्याची सुख नावाड्या. आराधन आम्ही करया सोम्याची सुख नावाड्या. आराधन आम्ही करया
सौम्याची चुकुना वाड्या सगळ्या बोनी वास्यानो जयकार तुम्ही करा गावन संतोषाची गीता सौम्याची चुकुना वाड्या आराधन आम्ही कर्या सौम्याची चुकुना वाड्या हालेलुया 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 सौम्या जेजूच्या हजरपणात तुमचं वेळ करसी देवाला की तुम्ही उलया तुमचे काळीज आणि तुमचे मन तुमचं आत्मा आणि तुमची कोट सगळी देवाच्या हजरपणात प्रवेश जाऊन देवाच्या हजरपणात वेळ करसी भासांच्या देण्याने देवा गर्ग आणि होकलाप दिया आज बडव्या संगी म्हणून देवा गर्ग आणि होकलाप दिया सर संता भक्तां सवे म्हणून देवा गर्ग आणि होकलाप दिया मोरिये माये सवे अपस्तलां सवे तुझ्या मोगाच्या पात्रोन सांता सवे म्हणून देवा गर्ग आणि होकलाप दिया देवा सोन भोग जोडके देवाला की उलई सांग तुझे सर खस आणि दुःख आणि देवाचे आशीर्वाद जोडके देवाची कृपा जोडके देवाची शांती समाधान जोडके बोरी भलायकी जोडके खैर आणि बोळ आणि सकस जोडके हालेलुया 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 मरखरा हालेलुया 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 समी जेजूच्या हजरपणात वेळ करसून सो कितले आमचे भाग जावन आसा मोगाच्यान केदें वर्तें भाग आमचे जावन आसा वी आर ब्लेस्ड टू स्पेंड आवर टायम इन द प्रेझन्स ऑफ द होली युक्रिस्ट वेन वी आर इन द प्रेझन्स ऑफ द होली स्पिरीट कंटिन्युअसली वी ड्रॉ फ्रॉम द वेल ऑफ हीज ग्रेस ताच्या कृपेच्या जरी थावन मोगाच्यान आमी आशिर्वादां वयर आशिर्वादां जोड घेता आनी हे आमी किर्तनाच्या बुकांत 140 आनी 7 अवस्वरांत आमी वाचता तुमच्या लागीं पवित्र पुस्तक आसा जाल्यार दयकन तुमचं पवित्र पुस्तक उक्त करा इफ यू हॅव द होली बायबल प्लीज ओपन द होली बायबल अँड प्लीज टेक साम 147 147 आनी हांगासर आसची उतरां कितली अर्थ बरी जावन आसात ह्या किर्तनकारा सवय मेळोन पोपय सक्रामंताचें आराधन आमी करया देवाक आमी अर्घ आनी होगलाप दिवया म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा साम 147 किर्तन 140 आनी 7 हालेलुया सर्वेस्पराची स्तुती करा हालेलुया सर्वेस्पराची स्तुती करा आमच्या देवाक किर्तनां गावची कितलें बरें आमच्या देवाक किर्तनां गावची कितले बरें ताची स्तुती करची कितलें सोबीत ताची स्तुती करची कितले सोबीत सर्वेस्पर जेरुसलेम नव्यान बांदता सर्वेस्पर जेरुसलेम नव्यान बांदता इस्रायलाच्या निवासितांक तो एकठांय करता इस्रायलाच्या निवासितांक तो एकठांय करता पापसल्लीं काळजां तो बोरीं करता पापसल्लीं काळजां तो बरी करता आनी तांचे घाय तो बांदता आणि तांचे घाई तो बांदता नेकेत्रांची संख्या तो निर्धारित करता नेकेत्राची संख्या तो निर्धारित करता आणि धर एकाक तो नावान आपयता आणि धर एकाक तो नावान आपयता आमचो सोमी वर्तो आणि सोर पदवेदार आमचो सोमी वर्तो आणि सर पदवेदार ताच्या जाणवयक मीत मेरना ताच्या जाणवयक मीत मेरना सर्वेस्पर दुर्बळ्यांक सांबाळटा सर्वेस्पर दुर्बळ्यांक सांभाळता नसत्यांक धरणीक शेवटीता नसत्यांक धरणीर शेवटीता सर्वेस्पराक एक नवें गीत गाया सर्वेस्पराक एक नवे गीत गाया विण्याचेर आमच्या देवाक गायन करा विण्याचेर आमच्या देवाक गायन करा तो मळब कुपानी धामता तो मळब पाणी धामता भुंयचेर तो पावस धाडता भुंयचेर तो पावस धाडता दोंगरांचेर तण किर्लाशें करता दोंगराचेर तण किर्लाशें करता गोरवांक तो सोरव दिता गोरवांक तो सरव दिता बोब मरतल्या कावळ्यांच्या पिलांक खाण दिता बोब मरतल्या कावल्याच्या पिलांक तो खाण दिता घोड्याचें बोळ ताका प्रसन्न करिना घोड्याचे बोळ ताका प्रसन्न मनशाची सुडसुडीत धांव ताका मानवाना मनशाची सुडसुडीत धांव ताका मानवाना जी ताका भियेवन चलतात जी ताका भियेवन चलतात आणि ताच्या मोगाचेर विश्वास दवरतात आणि ताच्या मोगाचेर विश्वास ती दवरतात सर्वेस्पराक मानतात ती सर्वेस्पराक मानतात Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Hosanna. Hallelujah. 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 मोगाच्यान ही कीर्तनाची उतरां आमची कान घेवया
ह्या किर्तनांत आसची देवाचें उतरां आमच्या काळजांत एका भिया भाशेन किर्लोवन पाळां रमोवन आमच्या जिवितांत वाडोवन फळ दिवंक सकून दी. सर्वेस्पराक किर्तनां गावचें कितलें बरें, ताची स्तुती करची कितलें सोबीत म्हणटा किर्तनकार. पळय आमी सोमयाक निरंतरी अर्घ आनी होगळाक दिता आसतना कितें जाता, किर्तनकार म्हणटा आमची पापसल्लीं काळजां सोमी बरें करता. मोगाच्यान आमच्या जिवितांत आमी सबार जाणां आशिर्वादां बेसांवां जोड घेवंक शकना कित्याक आमची काळजां पापसल्ल्यान. For our hearts are wounded, for our hearts are broken because of our childhood experiences. Brokenness in our childhood, brokenness as we were growing up. जिवितांत जायते खोडू अनुभव जाल्यात आमकां ल्हानपणार, जायतो तिरस्कार अनुभव जाला. आवय आनी बापाय तावन आशिल्लो तो मोग मेळोंक ना, भावा भयणी तावनी तो मेळोंक ना. आमच्या जिवितांत जायते तरांचे मानसीक हिंसा दगदवणी आमी अनुभव केल्या. आमी चिंतिल्लें आमी आशिल्लें जिवितांत जावना, ताजे बदलाक कश्ट अनवरां पिडेशिडां तत्वार थोडे फावटी खावंक जेवंक मेळोना, थोड्या जाणांक बरें न्हेसोंक पांघरूंक मेळोना. ताजे बदलाक तर ल्हानपणारच ह्या वाडोवन येता आसतना जुलूम जाला लैंगीक रितीन, सेक्शुअल असॉल्ट, सेक्शुअल अब्यूज, ऑर पीपल हॅव मेड यूज ऑफ यू. दे जस्ट यूज्ड यू अँड दे लेफ्ट यू अँड यू फील दॅट rejection and you are going through that inferiority complex, and because of that bad habits have come into your life. जायते वायट सवय तुज्या जिवितांत येवंक कारण हे ल्हानपणार्थान तुज्या जिवितांत तुवें अनुभव केल्ले काळजाचे घाय. सबार जाण तुज्या पाठीक सुरी मारल्या, तुजें नांव पाड केलां, अडकळ गेल्या तुज्या शिकपाक, तुज्या बऱ्या फुडाराक, तुज्या कामाक, तुज्या जिवितांत संतोशान जियोवच्याक अडकळ गेल्या. देखून तुज्या जिवितांत भितर सरला सेल्फ अब्यूज, तुजे हस्तकी वायट करण्यो करच्यो, मास्टरबेशन और वॉचिंग फोर्नोग्राफी, सोरो पियोवचें या बीडी सिगरेट, ड्रग एडिक्शन या केदाळा पळयल्यार रागार आसचें, कोणाय लागीं मोगान जिवंक जायना, रागाचीं उतरां, फारीकपणाचीं उतरां, द्वेश, राग आनी नाका जाल्लीं चिंता मतींत आटावची. देखून राती न्हीद पडना तुका, आनी तुका कश्ट जाताय, तुका पायल्स, तुका जिरवण सारकी जायना, कॉन्स्टिपेशन, एसिडिटी, गॅस्ट्रायटीस, कश्ट जाता, तूं म्हयन्याचो रक्तस्राव सारको जायना, यू डू नॉट हॅव प्रॉपर मंथली ब्लड फ्लो, यू हॅव फायब्रॉइड्स इन द ओवरीज, फायब्रॉइड्स इन डिफरंट पार्ट्स ऑफ द बॉडी, यू आर गोईंग थ्रू लॉट्स ऑफ पेन, आर्थरायटीस, गाउट, युरिक एसिड, पाड दूख, पेंकट दूख, भुजान दूख, तकली पडापड, दोळ्यांची दिश्ट उणें जावची, तोंडान सयत आल्सर जावचे, थायरॉयडाचे समस्ये, ह्या विशेष स्पॉन्डिलायटीस, ह्या विविध तरांचे अलर्जी, नंबरां गांठी दुखच्यो, चलोवंक जायना जावचें, खिळे जावचें, सबार तरांच्या पिडेन तुका कश्ट जाताय आनी शांती समाधान तुका ना. आवय बापाय लागीं विधेय जावंक तुका जायना, ह्या पवित्र जिणी भगेवन जिणी जिवंक जायना, दिमी घालूंक तुका जायना, हात वयर करूंक जायना, हात जोडूंक जायना, मागणें करूंक जायना. आमरी तेर्च करता म्हणटा आसतना तुका न्हीद येता. वा वायट सवय करूंक, सोरो पियोंक, बिडी सिगरेट ओडूंक, नाका जाल्ले करण्यो करूंक तूं भारी उमेदीन आसाय, कित्याक तुज्या जिवितांत देवाच्या हाजीरपणान तुवें वेळ करचो न्हय. आमचो स्वामी वर्तो आनी सोरपो दिवदार, ताच्या चाणवायेक मीत मेर ना. तो सर्वेस्पर दुर्बळ्यांक सांबाळटा, नश्ट्यांक धरणीक शेवटिता. जर तर आमी देवातान पयसरल्या, नश्ट जावन जियेल्या, we live as if God is not there, we live in wickedness, we will be destroyed, we will be completely devastated. The devil takes us to the hell. जीव आसतनाच यम कोणाचें आमचें जिवीत जाता. देखून आमचो वेळ मोगाच्यान देवान आमकां ताच्या हाजीरपणांत वेळ करसूंक ताणें आमकां फोव केला. त्या देवाक जावं अर्घ आनी होगलाप. देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवन आमचें जिवीत ताका भेटोवन आमी दिवया. आमच्या कांताराच्या बुकांत आमी काडया कांतार H43 ऑन पेज नंबर 93. सोमयाचें नांव आमी गावया, सोमयाची स्तुती करया, सोमयाच्या नांवाक महिमा दिवन स्तुती ताची करया. आज जर तर देवान तुका हें बाग फाव केला, ह्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत वांटली जावंक तुजें काळीज धारण करिनाका. डू नॉट harden your heart. Rather accept Jesus into your life. Welcome him at this very moment. And the Lord is going to bless you.
सौम्याचे नाव आम्ही गाव्या, सौम्याची स्तुती करूया, सौम्याच्या नावात महिमा देऊन स्तुती ताची करूया, स्तुती ताची करूया. सौम्याचे नाव आम्ही गाव्या, सौम्याची स्तुती करूया, सौम्याच्या नावात महिमा देऊन स्तुती ताची करूया, स्तुती ताची करूया. कितले बोरे नाव ताचे सौम्याचे नाव, सगळो लोक उगासता ताका सगळ्या गावान गाव. संवसारार ताचे नाव सदा सदैव जाव, रसला म्हाका वाखणूक देखून गायता हांव. कितले बोरे नाव ताचे सौम्याचे नाव, सगळो लोक उगासता सगळ्या गावान गाव. संवसारार ताचे नाव सदा सदैव जाव, रसला म्हाका वाखणूक देखून गायता हांव. सौम्याचे नाव आम्ही गाव्या, सौम्याची स्तुती करूया, सौम्याच्या नावात महिमा देऊन स्तुती ताची करूया, स्तुती ताची करूया. सोमेस्तांक बोरें केल्लें सौम्याचे नाव, पिडेस्तांक गूण केल्लें व्हरतें ताचें नाव, मेल्लेल्यांक जिवंत केल्लें पवित्राचें नाव, सांडून गेल्ल्यांक पाटी हाडून जिवीत दिल्लें नाव. सोमेस्तांक बोरें केल्लें सौम्याचें नाव, पिडेस्तांक गूण केल्लें व्हरतें ताचें नाव, मेल्लेल्यांक जिवंत केल्लें पवित्राचें नाव, सांडून गेल्ल्यांक पाटी हाडून जिवीत दिल्लें नाव. सौम्याचे नाव आमी गाव्या, सौम्याची स्तुती करूया, सौम्याच्या नावाक महिमा देऊन स्तुती ताची करूया, स्तुती ताची करूया. संसारांत समाधान हाडून दिल्लें नाव, सगळ्या लोकांक सताची वाट दाखोवन दिल्लें नाव, काळोखांत आसलेल्यांक उजवाड दिल्लें नाव, पथकाथावन सुडका दिवन बाचाव केल्लें नाव. संसारांत समाधान हाडून दिल्लें नाव, सगळ्या लोकांक सताची वाट दाखोवन दिल्लें नाव, काळोखांत आसलेल्यांक उजवाड दिल्लें नाव, पथकाथावन सुडका दिवन बाचाव केल्लें नाव. सौम्याचे नाव आमी गाव्या, सौम्याची स्तुती करूया, सौम्याच्या नावाक महिमा देऊन स्तुती ताची करूया, स्तुती ताची करूया. सौम्याचे नाव आमी गाव्या, सौम्याची स्तुती करूया, सौम्याच्या नावाक महिमा देऊन स्तुती ताची करूया, स्तुती ताची करूया, स्तुती ताची करूया, स्तुती ताची करूया. हालेलुया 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 हालेलुया. सौम्याच्या नावाक स्तुती करा, सौम्याच्या नावाक महिमा दिया, सौम्याच्या नावाक उंच भरा.
सम्याचे नाव बरकत करा. सम्याचे नाव सदांच आमच्या वाटाचेर आसूं दी. सम्याचे नाव सदांच आमच्या काळजांत आसूं दी. सम्याचे नाव केदाळ आमच्या मोतींत आसूं दी. सम्याच्या नावांत हरी एक आमी वावर आराम करया. सम्याच्या नावांत हरी एक वावर आमचो करया. सम्याच्या नावांत सासणाच्या सासणाक आमी दिवया. हालेलुया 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 हालेलुया. आमकां सगळ्यांक मोगाचें न्हू, आमची कुटुंबां मोगाची वय मो. तुमचें कुटुंब तुमकां मोगाचें, म्हजें कुटुंब म्हाका मोगाचें. आमची कुटुंबां देवान आमकां दिवचें एक वर्तें देणें. त्या कुटुंबांत जर तर शांती आसा, समाधान आसा, मोग आसा, एकवट आसा, बेसांव आसा, अभिवृद्धी आसा आनी हरी एक अपुर्वेचे सवलती आसा जाल्यार मोगाच्यान आमच्या कुटुंबा जिवीत एक सर्ग जाता. Our family life becomes a heaven if there is love, understanding, cooperation. God's own presence and all the facilities, all the comforts and all the joys, our family becomes a heaven for us. But if there is no love, no understanding, no cooperation, no peace, no forgiveness, on the other hand, if there is bitterness, anger, revenge, bad words, bad habits, laziness, and disorder, our family becomes a hell, living hell, not the hell that we go to after our death when we are alive itself. This year, Pope Francis has dedicated this year as the year of Amoris Laetitia. For this, he has written an encyclical, Amoris Laetitia. म्हणजे joy of love, the joy of love in the families. मोगांत कुटुंब सांगाता येता. मोगांत एक तरणाटो चलो आनी चली सांगाता येतात आनी मोगार पडोवन ती काजर जातात. काजर जावन एक कुटुंब आसा करतात आनी कुटुंबाच्या सर सांद्यामध्ये, आवय बापायमध्ये आनी भुरग्यांमध्ये, काजरी जोड्यामध्ये, घोव बैलामध्ये, भाव बहिणीमध्ये, भुरग्यांमध्ये आनी कुटुंबाच्या हर एका सांद्यामध्ये, दायजा गोत्रामध्ये, सगळ्यामध्ये मोग आसूंक जाय आनी मोगाचो संतोष हर एकल्यांक मेळोंक जाय. Everybody must experience this joy of love in the family. And that is the desire of our Pope Francis. And that is the desire of our Heavenly Father itself. We read in Ephesians chapter 3 verse 14 and 15. Ephesians बरलें पत्र 3 वर्स 14 आणि 15 पळ. Every family on earth receives its name from the throne of God the Heavenly Father. हर एक कुटुंब सर्गीय आनी संवसारी देवा बापाच्या सिंहासनांत नांव घेता. म्हणजे कुटुंब म्हळ्यार न्हय घोव बायल आनी भुरगीं. कुटुंब म्हळ्यार आमची दायजी गोत्रां, आमचे सैरे दैरी, आमची शेजारची वाड्याघरां समेत एक कुटुंब. इट इज एन एक्सटेंडेड फॅमिली, व्हड कुटुंब. इगर्ज एक कुटुंब, फिरगर्ज कुटुंब, दिएसीस एक कुटुंब, आमचो देश एक कुटुंब, आमची सगळी पवित्र सभा एक कुटुंब. मात न्ही सगळे मनशाकुळ एक कुटुंब. तरी सगळे मनशाकुळ म्हणल्यार कुटुंब संतोषान, आनंदान आनी आशिर्वादाची जायची जाल्यार पयलें आमची वैयक्तीक कुटुंबां, आवर ओन इंडिविज्युअल फॅमिली शूड बी holy families, blessed families. God's own presence must be there. देवाचेंच हाजरपण आमच्या कुटुंबांनी आसूंक जाय. देखून आमचें कुटुंब आमी देवाक भेटोवंक जाय. देखून बोपय सक्रामेंताचेर दिश्ट घाला. आज तुमच्या कुटुंबाच्या सांद्याचो उडास करा. रिमेंबर every member of your family, and you have your own family. You are a husband or a wife. उडास करा. तुमचें कुटुंब जर तर देवाक भेटोवन दिलें, तुमचें कुटुंब आशिर्वादाचें जातलें. आमी आमच्या कुटुंबांत राय पोट बांदिचें म्हणटले आमचे मालगाडे. राय पोट बांदचें म्हळ्यार वी आर क्रावनिंग Jesus the Lord as the King of our families. Coronation of Lord Jesus in the families.
surrendering our families to the kingship of Jesus. Let us also surrender our families to the queenship of Mother Mary. आमच्या आलतरीचेर जेजूची इमाज आमी दवरता, तशेंच मरियमाची इमाज आमी दवरता. ताचे वर्त्या तरान आमच्या कुटुंबांस तांकां आमी भेटोवन दिया. समी जेजूच्या रायपणाक, मरियमाच्या त्या राणयेपणाक, आनी ती आमच्या कुटुंबाची राय आनी राणी जाल्ल्या वेळार आमची कुटुंबां खरेंच आशिर्वादाची जातली. देखून म्हज्या उपरांत सांगा, भोव मोगळा जेजू, भोव मोगळा जेजू, म्हजें कुटुंब मुझे कुटुंब तुवें म्हाका दिल्लें, तुवें म्हाका दिल्लें, वर्तें देणें, वर्ते देणे, व्हडा मोगान व्हडा मोगान म्हजें कुटुंब तुवें आसा केलां. मुझे कुटुंब तुवें आसा केला. म्हज्या कुटुंबाच्या हर एका सांध्यांक म्हज्या कुटुंबाच्या हर एक संध्याक तुवें सांगाता हाडलां. तुवें सांगाता हाडलाय. आज समियान जेजू, आज सोमिया जेजू, म्हज्या कुटुंबाक म्हज्या कुटुंबाक तुका हांव समर्पण तुका दिता. हांव समर्पण दिता. तुका म्हज्या कुटुंबाचो राय म्हणून तुका म्हज्या कुटुंबाचो राय म्हणून हांव वळखून घेता. हांव वळखून घेता. तुका म्हज्या घरांत तुका म्हज्या घरांत रायपोट हांव बांदता. रायपण हांव बांदता. रायपोट हांव बांदता. रायपण हांव बांदता. म्हज्या कुटुंबाचो म्हज्या कुटुंबाचो तूं राय जा. तूं राय जा. मोरये मोगाळी मये, मोरये मोगाळी मये, तूं म्हज्या कुटुंबाची राणी जा. तूं म्हज्या कुटुंबाची राणी जा. समिया जेजू, सोमिया जेजू, मोरये मये ते मोरये मये ते म्हजें कुटुंब तुज्या म्हजें आशिर्वादान कुटुंब तुज्या भर. आशिर्वादान भर. म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या कुटुंबांत सदांच मागणें आसूं सदांच दी, मागणें आसूं दी, माया मोग आसूं दी, माया मोग आसूं दी, एकामेका समजणी आसूं एकामेका दी, समजणी आसूं दी, एकामेका बुगसून, एकामेका बगसून, एकामेका आदरसून एकामेका आदारसून बरी जिणी जियोंक बरी जिणी जियोंक आमकां फावो कर. आमकां फावो कर. समिया जेजू, सोमिया जेजू, म्हज्या कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर म्हज्या बरेपणा खातीर हर एक त्याग आनी सॅक्रिफायस कर. त्याग आनी सॅक्रिफायस करूंक म्हाका कृपा दी. म्हाका कृपा दी. म्हज्या जिवितांत म्हाका सुटसुडीत म्हज्या कर. जिवितांत म्हाका सुटसुडीत कर. पवित्र पुस्तक वाचूंक, पवित्र पुस्तक वाचूंक, सुवार्ता समजून घेवंक, सुवार्ता समजून आनी म्हज्या घेवंक, कुटुंबाच्या आनी म्हज्या हर कुटुंबाच्या एका सांध्याच्या हर एका संध्याच्या साल्वासांवा खातीर साल्वासांवा खातीर हांवें वर्त्या तरान हांवें वर्त्या तरान वावरिशें कर. वावरिशें कर. समिया जेजू, सोमिया जेजू, म्हजें कुटुंब म्हजें कुटुंब तुका हांव समर्पण तुका दिता. हांव समर्पण दिता. खंयच्या स्तराचें खंयच्या स्तराचें पितीसपण, पितीसपण, वंब्या पुजा, वंब्या पुजा, वा मूर्ती पुजा, वा मूर्ती पुजा, या कसलेच या काळोखाची कसलेच पदवी काळोखाची पदवी म्हज्या घराण्यांत म्हज्या घराण्यांत आसना जावं दी. आसना जावं तुज्या दी. अमोलीक रक्तान तुज्या अमोलीक रक्तान म्हाका धुवन नितळ म्हाका कर. धुवन तूं म्हजें नितळ कर. घराणें धुवन नितळ कर. म्हजें घराणें म्हजें धुवन घर नितळ कर. म्हजें घर म्हज्या नितळ कर. घरा भोंवतणीचो जागो नितळ कर. म्हज्या भोंवतणीचो जागो नितळ कर. म्हज्या घरांत आसची बांय नितळ कर. म्हज्या घरांत आसची बांय नितळ कर. आमच्या बांयत बरें नितळ उदक आमकां दी. आमच्या बांयत बरें नितळ उदक आमचो आमकां सगळो दी. जागो पवित्र कर. आमचो सगळो जागो पवित्र कर. आमचो व्यापार वैवट पवित्र कर. आमचो सगळो व्यापार पवित्र कर. आमचे हर एक वावर पवित्र कर. आमचे हर एक वावर पवित्र कर. आमेन, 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 आमेन. आमेन. मोगाच्यान आमच्या कांतराच्या बुकांत एक गीत आसा, हांव आनी म्हजें घराणें म्हणलें गीत आसा, तें मोगाच्यान आमी गावया. हें गीत Q13 ऑन पेज नंबर 207, पेज नंबर 207, हिम नंबर Q13. हांव आनी म्हजें घराणें देवा तुजी सेवा करतलें. हें कंतार जोशुआच्या बुकांत 20 आनी 4 वसरांत 15व्या बळीर तान आमकां वाचूंक मेळटा. जोशुआ चॅप्टर 24 वर्स 15 ऑनवर्ड्स. जोशुआच्या काळार थोडो लोक बंब्या पुजा, मुर्ती पुजा, पितीसपणां आनी जायते जाल्ले नाका जाल्ल्या संगतींनी मेतेर जावन आसतना जोशुआ सगळ्या इस्रायल लोकांक उद्देशून म्हणटा, हांव आनी म्हजें घराणेच्या विशयान सांगचें जाल्यार आमी देवाची मात्र स्तुती करतले. तुमकां कितें जाय विंसा, तुमकां आशिर्वाद जाय, देवाची सेवा विंसा. तुमकां जाय मालदिसांव, तुमी बंब्या पुजा, मुर्ती पुजा, सोरो, बेबदेपण, गाळी, शिराप, आळसाय, खोटेपण, देव बिरानांतल्यान जिवीत तुमी विंसा. तुमकां जाय जिवीत, तुमकां जाय सर्ग, तुमकां जाय देवाचें आशिर्वाद, सुख, संतोष, देवाच्या हाजरपणाचो आनंद, तुमी देवाची सेवा विंसून काडा आनी देवाच्या मार्गान चला. आनी तुमकां नाका, तुमी विंसून काडा यमकोंड, तुमी विंसून काडा कर्ग, तुमी विंसून काडा मरण, तुमी विंसून काडा सत्यानाश. हांव आनी म्हज्या घराण्या विशयान सांगचें जाल्यार आमी देवाची मात्र स्तुती करतले. हांव मोगाच्यान हें आमी काळजांत तावन आमी गावया. Q13 पान नंबर 207, हांव आनी म्हजें घराणें. हांव आनी म्हजें घराणें देवा तुजी सेवा करतले. हांव आनी म्हजें घराणें देवा तुजी
स्तुती करतले जॉर्दनाचे पलतडी जॉर्दनाचे पलतडी जॉर्दनाचे अलतडी जॉर्दनाचे पलतडी खैसर हांव आसल्यारी खैसर हांव गेल्यारी खैसर हांव आसल्यारी खैसर हांव गेल्यारी देवा तुका सदा कालते जातेले देवा तुका सदा कालते जातेले सर्वेश्वरा तुका सांडिना अन्या देवाक मांदिना सर्वेश्वरा तुका सांडिना अन्या देवा मांदिना कित्याक म्हळ्यार तुवें आमकां सोडयलाय गोपान तुज्या मोगान आमकां वागयलाय हांव आनी म्हजे घराणे देवा तुजी सेवा करतले जॉर्दनाचे अलतडी जॉर्दनाचे पलतडी खैसर हांव आसल्यारी खैसर हांव गेल्यारी देवा तुका सदां कालते जातेले देवा तुका सदा कालते जातेले सर्वेश्वरा तुका नावाडता उपकार तुजो बावुरता सर्वेश्वरा तुका नावाडता उपकार तुजो बावुरता तुज्या आज्ञा आमी म्हणून घेतेल्या तुझे उपादेश सदा पाळतेल्या हांव आनी म्हजे घराणे देवा तुजी सेवा करतले जॉर्दनाचे अलतडी जॉर्दनाचे पलतडी खैसर हांव आसल्यारी खैसर हांव गेल्यारी देवा तुका सदां कालते जातेले देवा तुका सदां कालते जातेले देवा तुका सदां कालते जातेले कितली अपुर्बाची उतरां मोगाचें ह्या गितांत ह्या गिताची उतरां आमची करून घेवया हांव आनी म्हजें घराणें देवा तुका मात्र कालते जातलें तुजी मात्र सेवा करतलें अन्य देवा फाटल्यान आमी वेचें ना खंयचेच पितेसपणा पातके वचचें ना हात वाचचें या हणे बरप वचचें म्हजें अदृश्ट या कितें म्हज्या जिवितांत कोणीय सांगतात आसा तुका शिराप पुर्वजांचो शिराप या तरणाटपणाचो शिराप या पातकांचो शिराप हांव पातयना बगार समयाचेर हांव पातयता कित्याक समया जेजून आमचे सोर शिराप कुर्सार किळावन ताणें नाश केल्यात आमकां आसची एकच अदृश्ट मोगाचें न्हू आमकां समया जेजून सर्ग उक्त केला आनी आमी आमच्या मरणांत मोगाचें न्हू आमी नाश जायना आमी मरना आमच्या आत्म्यान मोगाचें न्हू सासणाच्या जिविताक आमी उतरोवन वेता थंयसर मरियमाय सवें सांता भक्तां सवें आंज बडयां सवें सासणाच्या सासणाक आमी जियेतल्या देखून आमच्या जिवितांत जायते कश्ट आमकां आयल्या जावंक पुरो वय जायते कश्ट जायते समस्ये पूण आमी पातयतल्या सगळें देवाची मांडवळ कश्टांद्वारे संकश्टद्वारे तत्वाराद्वारे समस्याद्वारे देवान म्हाका तुका नितळ केला खंयच्याच कारणा खातीर खंयच्याच वायट सवयांक आमी वळख जावचें ना कसलीच वायट सवय आसात ह्याच घडये बोपय सक्रामेंताच्या पांयां तळा मोगाच्यान समर्पण दिया जावंक पुरो तो सोरो जावंक पुरो ती बिडी सिगरेट जावंक पुरो फॉर्नोग्राफी जावंक पुरो तुज्यातल्या वायट करणी करची जावंक पुरो कसलेच वायट संबंध जावंक पुरो कसलेच व्याभिचार अनिश्कळपण कसलेच रितीचें पोजतेपण सगळें भोव पयस सक्रामेंताच्या पांयां तळा आज समर्पण दी बरी जिणी जिवंक मोगाच्यान तितलें लाभ ना समया जेजूनच म्हणा तूं परतून जल्माल्ल्या करीत देवाच्या राज्यांत तूं रिक्सो नाय जॉन चॅप्टर 3:3 जो हांव समाजेल 3रा वर्स 3री वोड समी जेजू म्हणटा तुवें परत्यान जल्माल्ल्या करीत तूं देवाच्या राज्यांत रिक्सो नाय परत्यान जल्मोवचें म्हळ्यार कशें पवित्र आत्म्यांत जेजू म्हणटा उदकान आनी आत्म्यान जल्माल्ल्या करीत जॉन चॅप्टर 3:5 म्हणजे पवित्र आत्म्यांत मोगाच्यान आमी नव्यान जल्माचे देखून मोगाच्यान आमी उबे रावया तुमचे खंय आसल्यार तुमी उबे राव दोनी हात उक्ते धरा बोपय सक्रामेंताचे दिश्ट घाला ह्या दोळे जांपोवन समया जेजू लागीं म्हणा समया जेजू म्हाका तुजो पवित्र आत्मो गरज आसा हांवें नव्यान जल्माचे वय हांवें उलोवची उतरां आशिर्वादाची बेसांवांची जायचे समजणीची जायची
हेरांनी म्हजो मोग करी जाय म्हणून हांवें आशेवच्या बदलाक हांवें हेरांचो मोग करीच. हेरांनी म्हाका हांसो दी जाय म्हणून हांवें आशेवच्या बदलाक हांवेंच हेरांक हांसो दिची. कोणी म्हाका कुमोग करी जाय म्हणून हांवें आशेवच्या बदलाक हांवेंच हेरांक कुमोग करीच. म्हज्या कुटुंबाच्या बऱ्यापणा खातीर, म्हज्या कुटुंबाच्या पवित्रपणा खातीर हांवें चड आनी चड वावरीचें. म्हजें जिवीत सॅक्रिफीस जावन हांवें जियेचें. ह्या संवसारांत जिवीत समिया जेजू तुका हांव भेटोवन दितां. आजच म्हाका तुज्या पवित्र आत्म्यान भर. गावयान ते आमी कांतार आमच्या कांताराच्या बुकांत J3 ऑन पेज नंबर 133. J3 पेज नंबर 133. हे पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. दूख आमचें बदलून संतोश हाडून ये. आमकां अभिशेक कर. तुज्या देण्यांनी भर, तुज्या फळांनी भर, तुज्या उजवाडांत आमकां चलय. ही पवित्रत्म्या आमचेर देवोन ये. दूख आमचें बदलून संतोश हाडून ये. हे पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. दूख आमचें बदलून संतोष हाडून ये. पवित्रत्म्या आमचेर देवोन ये. दूख आमचें बदलून संतोष हाडून ये. हे पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. दूख आमचें बदलून संतोष हाडून ये. गरजेंत आसले परजेक पावोंक ये. गरजेंत आसले परजेक पावोंक ये. अस्कत मोनाच्या सक्तेन भरोंक ये. अस्कत मोनाच्या सक्तेन भरोंक ये. हे पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. दूख आमचें बदलून संतोष हाडून ये. हे पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. दूख आमचें बदलून संतोष हाडून ये. आमचे दोन्ही हात वयर करून आमी मागया मोगाचें. सगळ्या संवसारभर आसच्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्याचो आमी उडास करया. आमच्या सैरा धैर्यांचो, आमच्या दायच्या गोत्रांचो आमी उडास करया. आनी विशेश जावन जे कोण कोरोना व्हायरस पिडेवरींक आसतात तांचो आमी उडास करया. आस्पत्रेंत आसल्यांचो उडास करया. कॅन्सर पिडा आनी विविध तरांचे मरणांतीक पिडेवरींक आसतात. सोसूंक जायनातली पिडा आसा थोड्यांक, आनी थोड्यांक मानसीक पिडा आसा, इजा मेळोन आसा. घोवातय समाधान ना, घोवा वरीं जुलूम अनुभव करना आसा. जायत्यो स्त्रियो, आमच्यो भयण्यो, जायत्यो चलयो, तांच्या खातीर आमी मागया. जायत्या दादल्यांक, स्त्रियांक तावन दोगदोणी आसा, कस संकस आसात. तसल्या दादल्यां पासत मागया. सर घोवा बायलां पासत मागया. सगळ्या कुटुंबा पासत मागया. सबार तरणाटे आवय बापायक अविधेय जातात, शिकानात, आळशी जातात, वायट सवयांक वळख जातात, मानसीक पिडेस जातात, घर सोडून येतात. तसल्या सर तरणाट्या पासत, भुरग्यां पासत मागया. जायतीं प्रायवंत आसात, तांकां पळयतलीं कोण ना. कुटुंबाच्यांनी तांकां सोंड सोडलां. निर्गतीक जाल्यान, अनाथ ती जाल्यान, अनाथ आश्रमांत ती कश्टन आसात. थंय हांगासर प्रायवंत घरांत रडोन आसात. भुरगीं दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांत आसात. सरी एक गरजेवंत मनशां पासत काळजांत तावन आमी मागया. हे पवित्र आत्म्या देवन ये. कष्टांतल्यांचे रुदान थांबोवंक ये. कष्टांतल्यांचे रुदान थांबोवंक ये. नितीन झुजच्याक प्रेरण जावन ये. नितीन झुजच्या प्रेरण जावन ये. हे पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. दूख आमचें बदलून संतोष हाडून ये. हे पवित्र आत्म्या आमचेर देवून ये. दूख आमचें बदलून संतोष हाडून ये. समर्पण दिया मोगाचें नांव.
माथ्या थावन पांया बरी हांव तुज्या कुडीचे हरी एक विस्वो. तुम्ही पवित्र आत्म्याची मंदिरा म्हण तुम्ही नेणात की वर्ते मोल दिवन तुमकां मोला घेतला. तुमच्या कुडीनी देवाक महिमा दिया. कोरिंथकारां बरलें पयलें पत्र 6 वसोर 19 बोळ आनी 20 बोळ. तुमची सगळी कूड समिया समर्पण दिया. सगळ्या कुडीन असली हरी एक पिढा देव गुण करतलो. आज हांव तुज्या कुडीचे विश्वास देवाक मात्र अर्थ आनी होकळाप दितले. देवाची मात्र स्तुती करतले. देवा मुखार हात जोडूंक, देवा मुखार दिंब्यार पडोवंक, देवा मुखार सरपडोवंक, देवा मुखार व्हडल्या ताणान गायन करूंक केदींच लज नाकात. डू नॉट हेजिटेट, डू नॉट फील शेम टू रीड द होली बायबल अँड मेमोराइज द वर्ड ऑफ गॉड. Hear the word of God, hear the retreats, hear the sermons and homilies. To see the word of God and speak out the word of God. Proclaim it. Herang sangong. Also to kneel down, raise your hands, fold your hands. Surrender your life to the Lord and the Holy Spirit will come upon you. पवित्र आत्म्याचा अभिषेक आजच ह्याच घडये तो अनुभव कर. मोगमय पासासो अभाव बरूंक ये. मोगमय पासासो आभाव भरूंक ये. दुबावी काळजान भावार्थ जावन ये. दुभावी काळजान भावा जावन ये. हे पवित्र आत्म्या आमचेर देवोन ये. दुःख आमचे बदलून संतोष हाडून ये. हे पवित्र आत्म्या आमचेर देवोन ये. दुःख आमचे बदलून संतोष हाडून ये. हे पवित्र आत्म्या आमचेर देवोन ये. दुःख आमचे बदलून संतोष हाडून ये. हे पवित्र आत्म्या आमचेर देवोन ये. दुःख आमचे बदलून संतोष हाडून ये. हालेलुया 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 हालेलुया. अर्गांत को प्राप्त का जय जय तुका सुनि तुका राधांत को बहुत विद का महिमा. शिरा ला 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 हालेलुया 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 हालेलुया. भोवमोगाचे न्हू ऑक्टोबर म्हयन्याची 15वी तारीख आमकां एक व्हडा महत्वाची तारीख. ऑक्टोबराच्या 15 तारखेर आमी सांत तेरेज आविलाचें हाचें आमी फेस्त करता. तिका आमी जेजूचें सांत तेरेज आमी म्हणटा. ती आविलांत स्पेनांत जल्माली 1515 in 1515 and she died in 1582. आणि ती पवित्र सभेंत एक महान भाग्यवंत वा सांत म्हूण नांव वाडली. तिची आध्यात्मिकता, तिची स्पिरिच्युअलिटी भोव ना वाडदीक जाली. पवित्र सभेंत पयले फावटी एका स्त्रियेन एका चलयेन स्पश्ट तरान वर्तें आध्यात्मीकपण उसारून जाणवायेन सकाळां हुजीर दवरचें जावन आसा. तिच्या स्पिरिच्युअलिटी आध्यात्मिकता विशयांत उलयल्यार म्हाका सगळो दीस पावचो ना. पूण तिणें आमकां परगट केल्ल्या स्पिरिच्युअलिटी आध्यात्मिकतात एक विशय म्हज्या जिवितांत वर्तो प्रभाव घालूंक शकला आनी तो हांव तुमकां सांगूंक आशेतां.
तिने आमकां सांगचें जावन आसा आमी आमचे भितर इंटिरियर कॅसल आसा करी जाय. इंटिरियर म्हळ्यार भितरलें, कॅसल म्हळ्यार रावळेर, रायाचें रावळेर आमी म्हणटा पॅलेस कॅसल. राय कॅसल्सांत रावतात, रावळेरांत रावतात, म्हणजे आपुरब्याच्या घरांत सर सवलती आसल्या घरांत मात न्ही हर तराची संरक्षण आसच्या तसल्या घरांत रावतात. सांत तेरेस आविलाचें ताच्या जिवितांत व्हड कश्ट संकश्टांनी पाशार जालें. 15 वर्सांच्या प्रायर ताची आवय सरता. ताच्या उपरांत वर्त्या दुखांत, बेजारायेंत, निरासपणांत तें आसलें. ताजो बापूय ताका हॉस्टेलांत दवरता. थंयसर तें आनीकी चड कश्ट जालें आनी ताच्या उपरांत बापायन ताका पाटी आपण हाडलें. आनी 20 वर्सांच्या प्रायर तें एक निर्धार करता, कित्याक ताका ल्हानतावनूच जेजूचो वर्तो मोग आसलो, देखून जेजूचें सांत तेरेस आविलाचें म्हणून ताका नांव जावन आसा. तें भितरल्या माद्रीच्या कॉवेंतांक वचोंक आशेता. बापूय ताका आडवारता. जाल्यारय बापायक सांगनासतना धांवोन वचून तें भितरल्या माद्रीच्या कॉवेंतांत भरती जाता. उपरांत बापूय ताका परवानगी दिता. थंयसर आसता आसतना ताका मलेरिया ताप आयलो, जायत्या रितीन तें कश्ट जालें. पूण ह्या कश्टा संकश्टा मदें सयत जेजूचो सांगात ताणें सोडलो ना. आनी आध्यात्मिकतांत स्पिरिच्युअलिटी तें उंच शिखराक चडलें. आनी जायतीं कॉवेंतां 17च्या चड कॉवेंतां ताणें स्थापन केलीं. आनी ताणें दिल्लें प्रवचन जावन आसा, ह्या तिणें दिल्ली ती शिकोवण जावन आसा, आमी आमचे भितर एक रावळेर आसा करीचे. सक्कड मनशा मोगाच्यान एक आशा आसता, म्हजें म्हणलें घर करीचे न्ही. कसलें घर? हर एकल्यांच्या मतीन आसता कितलीं कुडां आसा जाय, कसलें डायनींग हॉल आसा जाय, कसलें भायल्यान ताजें रूप आसा जाय, भायली सभाय आसा जाय, कसलें गार्डन आसा जाय भोंवतणी न्ही. भितर एक तसना ड्रॉईंग रूम कशें आसा जाय, रिसेप्शन कशें आसा जाय घरान, कसलें दार आसा जाय, कसलें जणेल आसा जाय, कसलें बेडरूम आसा जाय, कसलें खटलें आसा जाय, कसलीं मेजां आसा जाय, कसलें कदलां आसा जाय. मोगाच्यान आमकां हर एकल्यांक एक सोपण आसता, एक आशा आसता आपणाचें घर कशें आसा जाय म्हणून. पूण थोड्या जाणांक ना. थोड्या जाणांक कशेंय जाता. खंय सरी वस्त्रां उडोवची, खंय सरी वणें घालचें, खंय सरी मेळ्ळें. तांचे बाथरुमीय नितळ आसना, तांचे खटलेय नितळ आसना. सकाळीं उठल्या उपरांत तांची ओली सयत बरें करून घडी करून फोल्ड करून ती दवरिनात. मेळ्ळें म्हळ्यार वास म्हळ्यार वास, घाणकुटें तांची घरां. सांत तेरेस आमचें भितरलें जिवीत आमच्या घराक सरी करूंक उलो दिता. कितल्या अपुरबेची चिंता पळया. म्हाका जाणो तुमचें घर चिंता कशें आसा आनी तुमचें भितर कशें आसा चिंता. थोडे जाण घर नितळ करनात, तांचे टॉयलेट सयत नितळ करनात, घाण येता, वास येता, पळोवंक बरें ना. त्याच रितीन म्हाका जाणो आमी भितर आमचें दिश्ट केल्यार आमच्या काळजांत कितें आसा. जर तर थंयसर आसा राग, द्वेश, झगडें, झुजू, तांचे विशयान टिका, हांचे विशयान टिका, तें जमना, हें जमना, वडिलां समानांत, भुरगीं समानांत, तरणाटी समानांत, टिचरां समानांत, पाद्र्या समानांत, शिश्रां समानांत, सुपिरियर समानांत, बिस्प समानांत, कोणी समानांत, तर तुंय समानाय न्ही. आमचे भितर जर तर राग आसा, द्वेश आसा, हगे आसा, हेरांची टिकास आसा, समाधान ना, नितळाय ना, शिस्त ना. सकाळीं वेळार उठनाय, संजेर वेळार न्हिदनाय. कितें वासी जाय तें वासिनाय, नजो आसलें वाचताय. पयत पुस्तक वासिनाय, मागणें ना, सकाळीं संजेर मागणें ना. कामाक गेल्यार सारकें काम करनाय, कामाच्या जाग्यार घरच्या विशयान चिंताय, घरांत आसतना कामा विशयान चिंताय. एकय समाधान ना. कुटुंबाचें जिवीत सारकें जियनाय, कामाच्या जाग्यार कामी सारकें करनाय, वेपार वहिवाटाच्या जाग्यार वेपार वहिवाटी समा करिनाय. समाजांत संबंद दवरतना ते संबंदी समानांत. घोवा लागीं तूं समानाय, बायले लागीं समानाय, भुरग्यां लागीं समानाय, सासूमाय लागीं, मावा लागीं, आवय बापाय लागीं समानाय, कोणा लागीं समानाय, भाव भयणी लागीं समानाय. जे मोगाच्यान घर बांदिचें जाल्यार फातर जाय जाय, लॉंकाट जाय जाय, इटे जाय जाय, टायल्स जाय जाय, आनी कितें पायप जाय जाय, सॅनिटरी वेअर जाय जाय, आनी रुखाडाचें वूड जाय जाय, कदेलां जाय जाय, टेबल जाय जाय, बेड्डां जाय जाय, वोली जाय जाय, क्लोथ्स जाय जाय, ह्या किचन वेअर जाय जाय, किचन युटेन्सिल्स जाय जाय. पूण मोगाच्यान भितरले रावळेर बांदूंक ह्यो संगती संवसारीक संगती गरजेची न्ही, आध्यात्मीक गरजेची. आध्यात्मीक संगती, शिस्त, मागणें, नोवेन, पवित्र पुस्तक, भक्तीपण, कोंतासो तेर्स,
किर्तनां सुवार्ता देवाचें उतर अशें आमी मोगाचें बांदून हाडचें. देवाचेर भावार्थ पत्यणी विस्वास सेवेच्यो करण्यो हातूंत आमी आमचे भितरले रावळेर बांदून हाडचें. त्या रावळेराच्या मध्यागात आमी सोमयाक मोगाचें एक अपुरबेचें हे बेडरूम आमी केल्ल्या बरी सोमयाक मोगाचें थंयसर आमी रावयचीं. रावळेराच्या मदगात सोमयाचो जागो आसा जे सोमयान रावचो जागो आनी त्या सोमयान रावच्या जाग्याक वचचें जाल्यार सांतेरेज आमकां 7 मॅटां दिता. ह्या 7 मॅटां विशांत या 7 अंतस्त दिता. 7 मॅन्शन्स म्हणटा ती माळयो. सांत पावल आमकां म्हणटा तें ही असेंडेड इन टू 7th हेवन आनी ते हांव मोठ्यान तुमकां सांगता. पयलें जावन आसा सांत तेरेज म्हणटा नो दाय सेल्फ. तुकाच समजून घे तुजें फाटलें जिवीत जें कितें घडलां आनी जें कितें आतां घडोवन आसा सगळें देवाक भेटोवन दी. रिसीव इनर हिलींग फ्रॉम द लॉर्ड. जायते कोडू अनुभव आसा पुरो तुज्या जिवितांत. सक्कड ते कोडू अनुभव जेजूच्या आमोलीक रगता तें धुवन काड नितळ कर. तुज्या कोडू अनुभवांतले भायर सोमयाक भेटोवन दी. लोकांच्या वांजेलांत 20 आनी 4 वसरांत 20 आनी 6 वडीर आमी वाचता. लूक चॅप्टर 24 वर्स 26. पवित्र पुस्तकांत सांगलेलें घडच्या खातीर हें सगळें घडाचं इसनिंगी. पवित्र पुस्तकांत बरयल्या प्रमाणे हें सगळें घडाचं इसनिंगी. आमच्या जिवितांत असल्या सगळ्यांनी आमी पाशार जावन येजय पूण आसतना बरी जिणी जी जाल्यार सगळें सोमया समर्पून दिजय. इनर हिलींग. त्याच विशयान म्हाका आनी एका सक्रांच्या आराधना वेळार आमी कन्न घेवया. इनर हिलींग ह्या तुमकां वेळ आसतना इनर हिलींग कन्न घेया सोमया लागीं. दुसरें फॉरगिव. सगळ्यांक बक्षी तुज्या जिवितांत हर एकल्यांक बक्षी. बक्षीत आसतना तुका बरी भलायकी मेळटा. बक्षी तुज्या जिवितांत आशिर्वाद बेसांव येता. तुजें कुटुंबा जिवीत बरें जाता. तुजें काजारी जिवीत बरें जाता. तुजो व्यापार वहिवाटांत तूं बरेंकन व्यापार वहिवाट करता. इन द वर्क प्लेस यू वील बी अ ब्लेसिंग इफ यू फॉरगिव एवरीवन. आनी द थर्ड वन चॅरिटी. चॅरिटी म्हळ्यार आमी जिंचे पयशांनी आस्तबदिकांनी सांत तेरेज आविला लागीं कांय पयशे नासले पूण तिणें केल्ली चॅरिटी कितें सगळ्यां खातीर मोगाचें मागचें. प्रेयींग फॉर अदर्स इज द ग्रेटेस्ट ऑफ चॅरिटी. प्रेयींग फॉर द गूड ऑफ एवरी वन एस्पेशली युअर एनिमीज. 4थें जावन आसा तुजी हर एक बोगणां सोम्या लागीं सांगची. मोगाचें आमकां एक आशा आसता म्हजी बोगणां कोणा लागीं सांगची फादर म्हणटा थोडी आनी देखून बी थोडी पिडेस्त जातात मानसीक पिडेस्त जातात. या दे सफर. देर इज नो बडी टू listen to me. My husband is not ready to listen to me. My wife is not ready to listen to me. My parents are not ready to listen to me. मोगाचें कोणा लागीं वचनाका सोम्या लागीं येवन सांगा. त्या दारा तुमी तुमच्या कुटुंबात आशिर्वाद जातल्या. घोवाकी तुमी किरी किरी करनात. तुज्या बायलेकी किरी किरी करनात. आवय बापायक किरी किरी करनात. कोणाकी किरी किरी करनात. सोम्याक मोगाचें जाय तितलें किरी किरी कर. आनी सांत तेरेज आविलाचें म्हणटा सोम्या लागीं उलया. उलया कितलें उलोवंक जाता उलया. यू स्पीक टू द लॉर्ड as much as possible. At the 4th mansion and the 5th mansion remain in silence with the Lord. सोम्या सवें शांतपणी रावंक शिका. शांतपणी. बी स्टील and know that I am the Lord your God. सोमी तुजो देव म्हण शांतपणी. कशें एक मोग करतली संपूर्ण तरान सांगाता रावतात. कांयच उलयनासतना सोम्या सांगाता राव म्हणटा सांत तेरेज. आनी सोम्याच्या मोगार पड. कित्याक सोम्या सांगाता मोगार पडल्या मोगाचें न्हू तो सस्त्याक आसता. ह्या संवसारांत तुजो घोव केदाळा मरता म्हण सांगूंक जायना. तुजी बायल केदाळ मरता म्हण सांगूंक जायना. थोडे पडेन तुमची भुरगीं सयत केदाळ मरतात म्हण सांगूंक जायना. तुमचे आवय बापूय केदाळ मरता म्हण सांगूंक जायना. ह्या कोरोना व्हायरस पॅन्डेमीक ह्या खरगा वरवीं आमकां स्पश्ट जाला मोगाचें न्हू मरण सगळ्यांकी बेंडटा. कोणाकच सोडिना. तातूंत कसलोच ताफावत करिना. ल्हान या व्हड शिकलेलो शिकनातलो देखून ह्या संवसारांत खंयच्याय मनशाचेर तूं मोगार पडल्यार तुजो पयलो मोग जावन दी सोमी जेजू. तो जावन दी तुज्या जिविताचो सेगुल्ला. सेगुल्ला म्हळ्यार स्वीट हार्ट. ही इज द ग्रेटेस्ट स्वीट हार्ट ऑफ युअर लायफ. ससनाच्या ससना तो तुज्या सांगात आसतलो. जिवेन तशें तूं मरना. आनी 5वें आविलाचें सांत तेरेज म्हणटा बोवा पुरेशी सोम्या लागीं काजर जा. मॅरेज विथ द लॉर्ड. कितलें अपुरबाय चिंतना. काजरा वेळार घोव बायल कितें म्हणटात एकामेकाक पती पतीन उडास करा. रेस्पेराच्या वेळार सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन हांव तुका म्हजो पती म्हूण घेता. पतीन म्हूण घेता. तुका मानान लेखता तुजो मोग करता आनी तुका विश्वासी रावता. कितल्या अपुरबायचीं उतरां न्ही. येस इन गूड टायम्स एंड इन बॅड टायम्स. आय टेक यू एज माय वायफ. आय टेक यू एज माय हजबंड. आय विल ऑनर यू. आय विल लव यू. आय विल बी फेथफूल टू यू टील द एंड ऑफ लायफ. मोगाचें आमच्या जिवितांत मरा पर्यंत मात्र संवसारीक कुटुंबांक आमी विश्वासी रावयेत पूण सोम्याक ससनाच्या ससनाक
तर मोगाच्यानो आविलाच्या सांतेरासाची देख घेवया. बोपय सक्रामेंतल्या जेजूचेर दिश्ट घाला. ह्याच घडये मोगाच्यानो तुमकां बरी भलायकी मेळटली. ह्याच घडये तुमकां देवाची कृपा वळून येतली. ह्याच घडये तुजें जिवीत संपूर्ण तरान रुपांतर जातलें. सोमयाक सांगा, सोमया तूं म्हजो होरेत, तूं म्हजो पती म्हूण हांव स्विकार करतां. हांव तुजी पतीण जावन आसां. ससनाच्या ससनाक, सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन हांव तुजो मोग करतां. हांव तुका मानान लेखतां. हांव तुका विस्वासी रावतां. ह्या संवसाराचे कसलेच कश्ट कसलेच कश्ट दूख संकश्ट दोगदोणी जावंक बरो वनवण्यो वडण्यो ताळण्यो म्हाका तुजे तान मेकळे करूंक शकचे नात. हर एक वायट वडणी म्हजी तुज्या पांयां तळा समर्पण दितां. सोमया म्हजें जिवीत तूं स्विकार कर. सोमयाचीं उतरां मोगाच्यान आमी आयकुया. म्हज्या मोगान तूं जिये बाळा, आपय म्हाका जिणयेंत तुज्या. L20 ऑन पेज नंबर 166 166 166 पान नंबर हिम नंबर L20. म्हज्या मोगान तुजी बाळा, आपय म्हाका जिणयेन तुज्या. तुजे सर्वस्त दी तूं म्हाका, गोपां दिता विशेव तुज्या. संसार सांडी तरी मनीस खंडी तरी हांव तुका केदीन सांडी सोना. नेत्या बाळा आपली हांवय सांडी तरी हांव ते दीस तुका विसरसोना. म्हज्या मोगाक तुजी बाळा, आपय म्हाका जिणयेन तुज्या. तुजे सर्वस्त दी तूं म्हाका, गोपां दिता विशेव म्हज्या. सर्वेस्वर देव हांव तुजो, दर्यो दयाळा येसो. रडतल्यांक बुजवण दिवचो, सर्गी वाटेन चलोवचो. पर्वतान थांडी तरी विश्वासी मोग हो म्हजो. दोंगर जर हालती तरी केदी तुका सांडचोना. म्हज्या मोगान तुजी बाळा, आपय म्हाका तुजे तुज्या. तुजी सर्वस्व दी तूं म्हाका, गोपां दिता विशेव तुज्या. मोगाच्यान आमी दिमी गेल्या. पोय सक्रामेंताचे आशिर्वाद जोडूंक तयार आमी जावया. सोमी आमकां आशिर्वाद दिता. तुजें हर एक दूख तो पुसून काडटा. रडोन सांग तुजें काळजांतलें दूख. जेजू तुजें पापसल्लें काळीज तो बरें करता. तुजें घाय तो बांदता. तुका नव्यान रचन करता. तुका बोगसून करपा दिता. तुज्या जिवितांत कितलें वायट घडलां जावंक पुरो, जेजू तें वायट सगळें नव्यान उजवाडाचें जावन तुजें जिवीत बदलिता. तुजी सगळीं पातकां बक्षिता. पातकाचो शिराप काण उडयता. हर एक अदृश्ट दुरादृश्ट, हर एक तराचे खोटेपण नालिसायचे संगती, हर एक देवसाराचे सैतानाचे पाताळाचे सकत तुजेर प्रभाव घालची. तुजे तावन सुमी जेजू काण उडयता. ताजे तुजें जिवीत उजवाडाचें आशिर्वादाचें करता. पातये तूं आजच ह्याच घडये आशिर्वादां बेसांवां तुजें तीं वळून येतात. जोडून घे सुमया जेजूचें आशिर्वाद आनी बेसांव. अमोलीक तेरगात सोमया आमचेर सारय. पोवी तुजेर सोमया आमचेर शेणय. Hallelujah, hallelujah,
हालेलुया हालेलुया